आमच्या लायव्ह अपडेटाचेर इन गोवा 24/7 लायव्ह अपडेटाचेर तुमकां स्वागत आसा। आणि आता आमी आसा हे स्पॉटाचेर, हे तुमी पळोवंक शकता जे आता हॉट मिक्स केलेले आसा। काल सांजे हॉट मिक्स केला हांगासर। 8 दीस पयलीं आमी हे मांडवी ब्रिजा वयर जे फोडकुलां पडलेली त्यो बातमी आमी तुमकां घेवन येयल्ले। कशे तरेन लोक स्ट्रगल करता, जेन्ना पणजे येता तेन्ना कशे तरेन लोक फोंडकुलान पडटा आनी कशे तरेन स्ट्रगल जावन ते फुडें सरता। चड करून टू व्हिलरान लोकां खातीर खूब प्रॉब्लम जातालो जेन्ना ते पणजे भितर सरता तेन्ना, आनी हेच्या खातीर स्लो डावन जाताले गाडयो आनी कितलेशे अपघात जालेले हांगासर ह्या मांडवी ब्रिजाचेर। आनी फायनली खंय ना खंय इन गोवा 24/7 इम्पॅक्ट न्यूज इम्पॅक्ट पडलो। आनी तेजे उपरांत खंय ना खंय हो आतां हॉट मिक्स केलेलो आसा। हो कितलो कुडको हॉट मिक्स केलेलो आनी फोंडकुलां सगळी पुरयलेली आसा। आनी आमी पळोवंक शकता कशे तरेन आतां गाडयो कितले स्मुथली वयता हांगासर आनी कशे तरेन वयता ते। सो अशेंच आमी बारीक बारीक इम्पॅक्ट करीत रावतले इन गोवाचे। आनी अशेंच अपडेटा खातीर तुम्ही पळयत रावात इन गोवा 24/7। आमचं बी घाला।